राजेश बाब कितें जालें हांगासर कितें जालें? नमस्कार. हो सगळो विषय जो आसा तो काल सगळो विषय मिटला. सीएमान स्टेटमेंट काडला, प्रेसान सांगला, तरी सुद्धा हे हांगा मस्ती करपा येता. आमची प्रायव्हेट मिटींग आशिल्ली, प्रायव्हेट फंक्शन आशिल्लें आनी लोकांनी आमदाराक मंत्र्याक आपयल्लो व्यवस्थीत आमची मिटींग चालू आशिल्ली आनी हे येवन हांगा मस्ती करता. आमचे कार्यकर्ते वगैरे रावचे ना न्ही, विषय नाशिल्लो, विषय सगळो क्लोज जाल्लो आसा. ते कितें तरी आमचें वर्चस्व दाखोवपा येता. सीओ तांचें वर्चस्व कांय उरचें ना. हो खंय तरी पब्लिसिटी स्टंट केलो म्हणटा. अशें म्हाका दिसता. 4 काय 5 जाण आसा ते पब्लिसिटी स्टंट करपाकूच आयले आनी हांकां कोण तरी शिकवून धाडटा अशें म्हाका जाल्यार दिसता. हे आयज आमी फोंडा हे मतदारसंघांत आमच्या सराची सुखीन ढवळीकराची हांगा एक ल्हानशी मिटींग आशिल्ली. ते मिटींगेक हांगा आपाचे काही लोक येवन हांगा मस्ती करपाक लागले. एक्च्युअल काल ते बानोडे येयल्ले तेन्ना प्रत्येक विशय थंय स्टॉप जाल्लो. तरी सुद्दां हो खंय तरी पॉलिटिकल इश्यू हे तयार करता, कारण इलेक्शन लागीं पावलें आसा म्हणून हे कांयतरी स्टंट करपाक लागल्या. आमी हे लोकांचो निशेध करता, कारण ह्यो गोश्ट सोंपल्या की परता परता तयार करप आनी दुसऱ्यांक काळे बावटे दाखोवन तेंचे निशेध करप हे योग्य दिसना. थोडी कोणाचे प्रायव्हेट मिटिंगेक वयता थंय येवन अशी गोश्टी करप हे योग्य न्हू. हे पार्टेक अजून खबर ना, तांकां फक्त इतलेंच खबर आसा की खंय वचून कोणा दुसऱ्याचो निशेध करप, दुसऱ्यांक नाका आशिल्ली उतरां दिवप. हांव हे लोकांचे निशेध करता, म्हणजे आप हे लोक म्हूण कार्यकर्त्यांक सगळ्यांक निशेध करता. हे 4 जाण येता. आतां आमचे पळय शॉर्ट मॅसेज आमकां खबर सुद्दां ना. आमी आमचे कितें 100 भुरगे जमले, फाल्यां कितें मारामारी जाल्यार कितें करतले, लॉ एंड ऑर्डर जाल्यार हे मुद्दाम करपाक सोदता अशें म्हाका जाल्यार दिसता. कितें जालें हांगासर बोवाळ कितें कितें नेमकें घडलें कितें? आयज काल जो आमचो मोर्चा जालो, आमी जो पावर मिनिस्टराक आमी रिप्रेझेंटेशन दिवपाक पळयताले आनी आमचो दिवपाचो एकूच उद्देश आसलो. जो स्लोगन जो ताणें म्हणलें की लोकांचें नाक दाबून तोंड उगडटा, आमकां जाय की ताणें हाज्या खातीर लोकांची माफी मागची. गोंयचो लोक हातूंत नाक दाबून तोंड उगडपाक शकना, तें काम आमी करपाक शकता आनी आमी तें स्टार्ट केल्लें आसा. हाज्या मुखार प्रत्येक टायम ताचें नाक दामतलें आनी नाक दामतकीर ताचें तोंड कशें उगडटा तें आमी पळयतलें. कित्याक ताका जर गोंयच्या लोकांचो व्हॅल्यू ना जाल्यार आमकांय ताचो व्हॅल्यू ना. कित्याक तो आसा फक्त गोंयकारा खातीर आनी गोंयकाराक जर तो कचरो समजता जाल्यार आमच्याय खातीर तो कचरा. तो संस्कृतीच्यो आनी हेज्यो ज्यो खबऱ्यो उलयता पळय, ताज्या संस्कृतीन भ्रश्टाचार आसा. ताजी जी इतली वर्सांची राजकीय कारकिर्द आसा पळय तातूंत पूर्णपणे भ्रश्टाचार आसा. तो काँग्रेसय सत्तेन आयल्यार तो आसता, बीजेपी सत्तेन आयल्यार आसता. कित्याक आसता? भ्रश्टाचारी. आज बीजेपी ताचें नाक धरून ताचें तोंड उगडून ताचे कडल्यान ही कामां करून घेता. कित्याक ताच्यो ज्यो फायली बीजेपी कडेन आसा न्ही त्यो फायलीच पुरो तांकां. आनी ज्या दिसा हो तोंड हें करतलो, बीजेपीची कामां करपाना, त्या दिसा हो भितर पडटलो आनी हे बीजेपी घालतले, आमी घालपा नाका. ताजेच अलायन्साचे पार्टनर जे आसा ते तांकां घालतले हें आमी सांगपाक. पूण तो म्हणटा की आपणें तशें म्हणोकूच ना, नाक दामून तोंड उगडपाचें. तुमकां क्लियर करपाक तुमी मिडिया आसा, तुमकां मिडियाक खबर आसा कशें ताणें म्हणलां आनी कितें म्हणलां आनी तुमी तें बऱ्या भशेन रिपोर्टिंग केलां. आमकां तुमचेर विश्वास आसा, आमकां ताजेर विश्वास आनी कशें आसा आज तो फोंड्या ताणें कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम स्टार्ट करपाचो प्रयत्न केला आनी हांगा तो कोणाक मेळपा आयिल्लो. तो जेन्ना इलेक्शनाची तयारी करता तेन्ना ताका कळपाक जाय की ज्या लोकांचें तो नाक दामून तोंड उगडपाक पळयता तांच्या मुखार येतलो जाल्यार ताणें तांची पयली माफी मागपाक जाय. हेंच आमी सांगपा आयिल्लें. आनी तशें लोकांकूय आयज समजोवपाक जाय, कारण तो इतकें डायरेक्टली म्हणटा की नाक दामून आपूण पयशे काडटलो म्हणून लोकां कडल्यान. ते लोकांक आयज समजोवपाक जाय. आयज जी आमी रस्त्यार येयला ते आमच्या खातीर न्ही, लोकां खातीर येयल्या. जी बिलां तेंच्यांनी मारल्या, जी पेनल्टी तेंच्यांनी मारल्या, ती तेंच्यांनी म्हटलेली एडजस्ट करतले म्हणून. मागीर तोच आपल्याच भाशणान तो घुसपल्लेलो आशिल्लो. त्याने म्हटलें पयलीं म्हटलें एडजस्ट करतले आनी मागीर म्हटलें त्याने 3 इन्स्टॉलमेंटांनी फारीक करचे पडटले म्हणून. हे अशें कित्याक घुसपलो तर तो, जेन्ना तेकाच स्वताक खबर ना तो कितें उलयता तें. दुसरें म्हणल्यार कशें आसा, तो म्हणटा फेब्रुवारी 2026 फायल सीएमा कडेन दिल्ली म्हणून. जाल्यार आयज पर्यंत तुमी गव्हर्मेंटान आसा, आयज पर्यंत तुमी तेजेर कित्याक कांय केलें ना? तुमी सीएम एक्शन घेतलो आनी सीएम कितें उतरां दितलो तेजेर तुमी रावले. तुमी स्वता पावर मिनिस्टर, तुमी लोकांक लागून हे बिलां कमी करून दिवपाक जाय आशिल्लीं. जे तुमी आयज उलयता गरीब लोकांक लागून तुमी आसा. आयज मडक्या वाठारांत हे 4 जाणांक तुमी घेवन हांगसर येवन दाखयता. जे 4 जाणांक तुमी सांबाळटात ते सगळीं लोक कित्याक येयले ना तर आयज हांगसर? जी मडकयची आयज जनता आसा ती केन्नाच्यान 15-20 वर्सां जालीं. मडकयची जनता जशी आसा तशीच आसा.
आयज पर्यंत मडकयची जनता वाडलेली ना, आयज पर्यंत मडकयची जी गरिबी आसा ती वाडलेली ना. जे पार्सलां थोडी थोडी तुम्ही हेच्या चवथीच्या टायमार जर दिवाळीच्या टायमार तुम्ही दिता आनी तांकां लायनीन दवरता, हेका तर तुम्ही म्हणटा की आपूण समाज सेवा करता आनी गरिबांक आपूण पावता म्हणटा जाल्यार तुम्ही भरपूर चुकीचे आसा. हे तुम्ही करूंक जायना. तुम्ही तेचेर वयल्यान सगळे तांकां वयर काडपाक जाय आशिल्लें. तुम्ही कांयच केल्लें ना आयज पर्यंत आनी आयज अख्खे जनतेक तुम्ही गोंयच्या तुम्ही त्रास करता. शेवटा तितलेंच ढवळीकरांक सांगपाक पळयता, पावर नाशिल्ल्या पावर मिनिस्टराक सांगपाक पळयता, जो पर्यंत तूं लोकांची माफी मागचो ना तो पर्यंत आमी तुका सोडचे ना. तो वयता थंय थंय तुमी वयतले. आमगेल्या जायते आख्ख्या गोंयचो लोक येतलो. कोणी जाय व्हॉलंटियर आमी आमकां स्क्रॅप करपा जाय. आज त्याने अजून ऑफिशियली अनाउन्स केला ना. ऑफिशियली पण अनाउन्स करा तुम्ही. आज तेमगेल्या दामू नायक आणि दिगंबर कामतान सांगले ते पळयात. तेमगेल्या मनीस त्याच्यार विश्वास दवरनात. तेमी विश्वास दवरले जाल्यार आज जशी उतरी भायर सरना आसली. ते विश्वास दवरना म्हणून आज तो भायर सरला. ओके थँक्यू.